माय मोगाचो येवकार हांव मनीषा जाधव. सुरेख पळायच्यो हेडलायन्स. Unity Mall project cannot be scrapped hastily, CM tells Chimbal protesters. Fresh talks with centre promised. Chief Minister Dr. Pramod Sawant met protesting Chimbal villagers late at night, stating that the Unity Mall project cannot be withdrawn abruptly as it is a central government initiative. He assured further discussions with the centre, wetland protection measures and no appeal against the district court order. Meanwhile, protesters have decided to continue their hunger strike near the Unity Mall project site from Friday. Election Commission extends special electoral roll revision deadline in Goa and 4 other regions. The Election Commission of India has extended the deadline for filing claims and objections under the special intensive revision of electoral rolls till January 19th. The move gives voters in Goa and 4 other states and UTs more time to verify, correct or update their electoral details. Counting begins for Maharashtra civic elections as exit polls hint at Mahayuti advantage. Vote counting for Maharashtra civic body elections, including the crucial BMC polls, began at 10 a.m. today. Exit polls suggest an advantage for the BJP-led Mahayuti, though political leaders have urged caution as final results will determine urban power equations. US says all options open on Iran as Tehran warns against any act of aggression at UN. The United States reiterated support for Iranian protesters at the UN Security Council, warning that all options remain open. Iran rejected allegations of foreign interference, cautioning that any aggression would face a proportionate response, while Russia accused Washington of stoking instability. Sensex and Nifty gain on falling crude prices and optimism over India-EU trade deal. Indian equity benchmarks opened higher as easing crude oil prices and optimism over a potential India-EU free trade agreement boosted sentiment. Analysts, however, cautioned that foreign investor selling and weak global cues may limit sustained upside in the near term. आणि आता याची कोंकणी खबर विस्तारान. आम्ही तडजोड करूंक ना आणि आमच्यो मागण्यो मान्य जाय मेरेन आंदोलन चालूच दवरतले, चिंबलकारांनी शिटकायले. चिंबलकारांचो सल्लो घेऊन आम्ही निर्णय घेतले. थळाव्यांच्या हिता खातीर तयार तळ्याची राखण जातली. एनआयओच्या अहवालाच्या आधारान प्रभाव क्षेत्रात येवपी कांय वाठारांक परतून अधिसूचित करपाचेर विचार जातलो, मुख्यमंत्र्यान सुवातेर येवन आश्वासन दिले. ऊपर हम डिसीजन उनको कॉन्फिडेंस पे लेके वो मंडे या ट्यूजडे हम डिसीजन लेंगे, बट डेफिनेटली बाकी उनको सिंबल लेक नोटिफाई किया. मैंने उनको स्ट्राइक कॉल ऑफ करने के लिए मैंने रिक्वेस्ट किया, वो स्ट्राइक कॉल ऑफ करेंगे. गोंय साल्वार करपाक जाय, गोंय फुडें व्हरपाक जाय, गोंय बरें गोंय लोकांक दाखोवपाक जाय. आयज देशान बाबा एक मेसेज अशी वयता आसतली की युनिटी मॉलाक लागून प्रोटेस्ट करता. तो युनिटी मॉल कितें कसो कितें कात तें कोण काय सांगपाक रेडी जाल्लो. आनी जेन्ना आतां ह्या व्हडलो इश्यू जाला तेन्ना एक म्हणटा की हँडीक्राफ्ट करतले आनी कितें करतले. पण हांगा अशें आसा की हांगा लँड डिलींग करपाचो हो प्रयत्न पूर्णपणान आसा. थोडे म्हणटा की आनी कोणाचे इन्वॉल्वमेंट आसा, खूब जाणांची इन्वॉल्वमेंट आसा. आनी हे जागे तुमी पयलो आसतलो तो जागो एक ब्युटिफूल सिनीक व्यू आसा. तो तुमी पयल्यार तो पॅराडायज म्हणूंक शकता. आनी हेजी वायट नजर जी आसा ह्या बिल्डरांक आसा युनिटीच्या मॉलाच्या नांवान ते बाकीचे सगळे जागो एंटायर जो सरावंडींग लँड आसा हो लँड यूज चेंज कन्वर्जन करून थंय आपणाक जाय तशें कितें हाडूंक सोदता आसतले. आनी हेकाच लागून हें करता. आमी डिमांड केल्लो आसा की हे स्क्रॅप करचें, हेका आनी कांयच ऑप्शन ना.
लोकांचो डिमांड कंटिन्युअसली आसा की हें स्क्रॅप करचें. हेच्या पयलीं विधानसभा अधिवेशन आमी घातलें, ह्या विधानसभा अधिवेशन घातलें आनी हो मुवमेंट आतां खर जाल्लो आसा, हो लोकांचो मुवमेंट जाल्लो आसा. लोक जे आसा आपणाक ते कंटिन्युअसली सांगता की आमकां हो युनिटी मॉल नाका आनी आमी लोकां वांगडा पूर्णपणान सहमत आसा आनी तेंच्या वांगडा आमी खर आनी आमची जो स्ट्रॉंग हें आसा तो आमी घेवन फुडें आपणाक घालचो पडटलो एक सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट. आतां हें कितें आसा, आयज लोकांचें डिसिजन आसा की कितें करपाचो. स्ट्रायक हांगांतल्यान कॉलअप करून फुडें वचपाचो, काय हांगाच बसपाचें, काय हंगर स्ट्रायक जो तेंच्यांनी कंटिन्यूस केल्लो थंय करपाचो, ते लोकांचे कॉल आसा, चिंबलकारांचे कॉल आसा. पण आमी एक तुमकां सांगपाक सोदता की हें करपाचो कारण कितें आनी ही जेत आसा ही लोकांची आसा. कित्याक इतले दीस लोकांनी जे त्रास केले, 19 दीस हंगर स्ट्रायकाक बसलो आनी तेका लागून आयज मुखेलमंत्र्याक हांगा येवचो पडलो. हे लोकांची जीत आसा आनी ही जीत आतां फुडें व्हरपाक जाय आनी खरेंच आमकां तो युनिटी मॉल स्क्रॅप करपाक जाय. हे सगळे हांगा येयले कित्याक की चिंबलकारांक सपोर्ट दिवपाक लागून. आनी फुडें पासून हो सरकार समज आयकना जाल्यार आमी तांकां तेंचे परत आवाज करपाक लागून आनी चिंबलकारां वांगडा रावपाक वांगडा रावन हें झूज झगडटले. आमी कशेंच आयकोपाचें ना आनी चिंबलकारांनी जशें सांगलां की हो जो युनिटी मॉल जो आसा तो स्क्रॅप जावपाक जाय आनी आमी सगळे सांगता हो स्क्रॅप जावपाक जाय. ठामपणे आमचो एकूच मत आसा की हे प्रोजेक्ट जो आसा तो गोंयकारांच्या हिता बगर घेतल्या शिवाय हो हाडलेलो आसा. जसो आतां एक रिपोर्टरांनी म्हटलें की हो सेंट्रल प्रोजेक्ट तेंच्यांनी लोकांक समज हाडलो. आमी तेंच सांगलें की जेन्ना रेजोल्युशन घेतली तेंय आमी डिस्कशन केलें, 3 रेजोल्युशन जालीं, थंय 3 रेजोल्युशनान लोकांनी ओपोज केलो. लोकांक कांयच तुमी कॉन्फिडन्सान घेवना. मात सेंटर गव्हर्मेंटाचे जावं खंयचेय प्रोजेक्ट तुमी आयज गोंयांत हाडटा, एक प्रोजेक्ट आमकां नाका. आमकां काय अजून सरकारा कडसून कांयच येवंक ना. कलेक्टर येयला, कलेक्टरांनी सांगला, आमी भायर अल्टिमेटम दिला, आमी तिका 2 सांगले, एक तर आमकां वचपाक दी नाजाल्यार आमकां अरेस्ट करा म्हणजे आमकां व्हरा. आमकां ते वचपाक दिना. आमची तयारी आसपाक जाय. आमी डिसायड करुया आतां की आमी हांगाच बसपाचें, शांततेन बसपाचें, पिसफुली बसपाचें. तांकां जाल्यार आमकां डिटेन करून अरेस्ट करून मात सरकाराक मेसेज दिवया की आंदोलन कशें करप, आपल्या गांवा खातीर कशें झगडप, आमचे कडच्यान शिकपाक जाय अशें एक मेसेज वचो न्ही. आनी आमचो निश्चय गांवा खातीर आमकां एक जाय स्क्रॅप जाल्लो जाय हो एक मेसेज वचो न्ही. इतको विरोध या युनिटी मॉलाक आणि हो इतको विरोध असून हे डॉक्टर प्रमोद सावंताचे सरकार जर आमच्या गोंयांत युनिटी मॉल हाडटा आसत जाल्यार आमी वगीर रावतले. आमी वगीर रावपाक ना. कोणा खातीर हे आमी कोणा खातीर सांबाळटा म्हणून म्हणटा आसा. लोकांचो पळय लोकांचो क्लियर हेतू आसा आनी डिमांड आसा तो हो जो प्रोजेक्ट आसा युनिटी मॉल तो स्क्रॅप जाल्लो. हांगा लोक आयज दीस रात काडटा. आतां रात जाली, रातचेय काडटा, उपाशी पोटार आसा, बरें दिसना. आमी आतां हांगा येयल्ले आसा, उदोवे येयल्ले, परत आमी थंय वचोन मेसेज पास केल्ली की बाबा तुमी आयकया तेंचे. आमी वचोन व्हेलान बसले, तेन्नाय तांकां सांगलें की बाबा लोकांचे आयकया म्हणून. आनी आतां बसून रातचे बसून ते रावले. शिमला गांवांतले लोक हे कंटिन्युअसली फाटलें तुमी आंदोलन करीत आसा तेजी सगळ्याची दखल घेवन हांवें कालूय बी तेंच्या वांगडा डिस्कशन सुरू केल्लें. हाज्याय पयलीं 1-2दा उलयल्लो. हाजेर एक हांवें जे पर्टिक्युलरली तांकां जें सांगलां, बाब गोविंद शिरोडकर हांच्यांनी तुमकां जें आतां मेन्शन केलें की ती लँड तुमकां नोटिफाय तळें आनी तळ्या भोंवतणी NIOन सांगल्या ती लँड. हांव एक्झॅक्टली फिगरान वचना, बट NIOन जितकी नोटिफाय करपाक सांगल्या ती जागा नोटिफाय करपाची आनी ती नोटिफाय करून दवरपाची सो डॅट इट इज एन तळें हे कायमचे हे प्रिजर्व उरचे हाज्या खातीर. दुसरी गजाल युनिटी मॉल हाज्या संदर्भांतलो केंद्राचो प्रोजेक्ट आसल्या कारणान आमी घाई गडबडीत हो निर्णय घेवपाक शकना. म्हणून तांकां सोमार किंवा मंगळार तांकांय उलोवपाक आपयल्या. बट तुमकां विश्वासान घेतल्या शिवाय आमी ही कोर्टान केस चॅलेंज करचे ना. तुमकां विश्वासान घेवनूच ह्या प्रोजेक्टाच्या बाबतींतलो निर्णय जो आसा हो फुडें ठरतलो. बट तुमकां विश्वासान घेवन ठरतलो. हांव परत एकदां सांगता, कारण टोटल 4.5 लाख स्क्वेअर मिटर गव्हर्मेंटाच्या प्रॉपर्टींतलो आमी हो 20,000 जागेत फक्त प्रोजेक्ट बांदताले. बट ह्या बाबतींतले निर्णय हो तुमचे जे आतां 4 जाणांक आमी मेळ्ळ्या किंवा तुमच्यातल्यानी 5-6 जाण पयलीं मेळ्ळे हांकां विश्वासान घेतल्या उपरांतूच निर्णय जातलो. आयचे घडीक आत्ताच्या घडीक तो निर्णय जो आसा केंद्राचो प्रोजेक्ट आसल्या कारणान कारण हो निर्णय आमी आत्तां घेवंक शकना. बट हांव तुमकां इतलें आश्वासन दिता
की तुम्ही तळे तुमचे राखपा खातीर जी लढाई केल्या ते तळे राखपा खातीर सरकार पूर्णतः तुमच्या बरोबर आसा. म्हाजें पयलींच्यान मत तेंच आशिल्लें की तळ्याक आमकां खंयसरूच डिस्टर्ब करपाचो ना. पुराय तळें हें तुमच्या खातीर जे तुमी गांवा खातीर जे राखून दवरपाचें म्हटलां ते तळें राखून दवरपा खातीर सरकाराचो विजन एक क्लियर आसा की बाबा वॉटर बॉडी थंयसली ही प्रिजर्व करची आनी ताच्या खातीर सरकार खंयच्याच बाबतींत हे कॉम्प्रोमायज करचो ना. तळ्या खातीर तुमकां म्हटलां तशें नोटिफाय करपाक सरकार तयार आहा. म्हज्या रिक्वेस्टाक मान दिवन तुमी आयचो तुमचो स्ट्रायक हांगासर कॉल ऑफ करचो आनी तुमी परत एकदां म्हणजे सोमार किंवा मंगळार अजून ठरोवंक ना फक्त हांवें आनी नोटिफाय करपाचें 100% फायनलायज जाल्ल्या आमी नोटिफाय करता. हे 100% आतांच म्हणजे हांगासर बाकीचो आमचो आमदार विरेश आनी LOP वा प्युरी आसा तांच्या विशीं डिस्कशन करतना सांगलां. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी मुझेफ शेख. सोबीत सुंदर गोंयांत उदरगतीच्या नांवान सैमाची नासाडी जायत आसा. सैमाची राखण करपाचो हुस्को दिसान दीस वाडत आसून जायते कडेन लोक विरोध करून रस्त्यार देवत आसात. सैमाची राखण आनी उदरगतीचेर नियंत्रण करपा खातीर सरकारान ताकतिकेन कारवाय करची अशी मागणी नेट धरता. पूण संबंदीत विभाग केन्ना दखल घेतले हे विशीं मडगांव खासा बसका जाली. लोकांचो बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. पळयात. हांव एक तुमकां घडली सांगता. हांव तेन्ना चडसो कळून हांव स्वता येता हांव आसा म्हणून उलयता. वळा पान घालून म्हाका उदक पडटा आनी कॉलेजांत उदक कितें आसा 2 दिसांनी ज्यो कुल्ल्यो आसात त्यो ब्रेक मारतात. भर मारतात आनी उदक सगळें व्हांवन व्हांवयता फेकायता. भर पडटा 2-3 दिसां पासून वळ मान तरी पडटा डेली कुल्ली म्हूण नासतात. आतां हे समज उदक म्हाका व्हडांतलें समज फाटां समज येतलें जाल्यार कुल्ली म्हाका काडपाक जाय. आज समज गोंयची परिस्थिती तशीच जाल्या. ह्यो कुल्ल्यो ज्यो आसात त्यो गोंय भोगोवपाक लागल्यात आनी ह्यो कुल्ल्यो समज आमी पकडनात तांचे ते व्हड दात आसात. बारीक आमी पासून जाता पूण व्हड दात आसा ते डेंजरस. कुल्लेचे व्हड दात आसा ते डेंजरस. ते कित्याक एक फावट घासमान जायते सोडनात. हे दात समज आमी काडनात जाल्यार आमी सोंपतले गोंय सोंपयतले. तर मागता जे आमचे राज करतात आनी तांची दात जे वाडल्यात जे कुल्ल्याचे वाडल्यात तशे ते आमच्या गोंयांत बोर मारताले आनी आमी कितले बरें व्यवसाय करता म्हणटकीच ह्यो ज्यो गोंयच्यो कुल्ल्यो आसात आनी ज्यो कुल्ल्यो गोंयांत फुकोवपाक लागल्यात ताका लागून आमचें जें उदक आसा आमचें जें ती संपत्ती आसा ती खंय तरी गोंयकारांक मेळना. त्या कुल्ल्यांचे आमी दोंगे भरपाची गरज आसा आनी समजना हे पावटी तुमी सगळे गोंयकार आमी सगळे गोंयकार जागृत जातले आनी ह्या ज्या कुल्ल्यो आमचो गोंय लुटपाक लागल्यात ज्यो कुल्ल्यो आमचो गोंय डेलिव्हरी करपाक लागल्यात तांचे दोंगे भरून जातले अशी आशा बाळगिता. कट आउट द रूट ऑफ करप्शन. हे जे दात पद्धती आसात न्ही if these are accepted, at least 90% of the corruption will end. I don't say that we will totally end corruption. That is not possible because it has become Justice Krishna and speed money. But it's still not clear facts now. So it becomes speed money in the words of Justice Krishna. To all permissions granted for this work and filling of low-lying lands, and call on the board to suspend all such permissions where occupancy certificate is not issued. The people of Goa have adopted a 10-point charter which includes stopping cutting over hills, including slopes. And last paragraph, let me make it clear that all officers who are parties to granting the permissions and by further suppressing from the High Court the fact that all permissions have been earlier granted based on Survey General's proposed sheet will be personally liable for their acts. People have demanded disciplinary action against all such officers who have actively connived in granting permissions contrary to Survey General's proposed sheet and actively pursue the matter for all proper authorities unless immediate steps are taken to stop this illegality. I don't mind putting up 5-star, 6-star, 7-star
on where there are youth can get jobs and a reasonable salary, not 10,000, 20,000. पण एक विचार मानपाक जाय, विचार करपाक जाय. आनी हांव एक मिटींग येतली पंच उलयलो, म्हापशे उलयलो आनी कितें नवें आसता म्हण उलोवपाक. There is nothing new. Only new thing is new faces, new enthusiasm among all of you who have gathered over here, and new youngsters who are over on this Yemen chair. And to me, time has come की आम्ही एकठांय जाऊन हे गोंय सांबाळपाक जाय म्हणून. हे गोंय सांबाळप आनी फक्त आमकांच न्ही, आमच्या मुखार फुडल्यो पिढयो येतल्यो. वॉट आन्सर आर वी गोइंग टू गिव देम? 50 रुपयांनी पर स्क्वेअर मीटर जागो आसलो आणि तो 50 रुपयांचो जागो 300 मीटर घेवपाक आमच्या गोंयकारांकडे आमच्या शेजाऱ्याकडे घडोन नासले. आयज तो जागो 50,000 पर स्क्वेअर मीटर जाला आणि आमचे लोक तेच काम करता. पण शेतान वयता, पण काजू काडटा, पण रायवेचेर काम करता आणि 1.5 कोटीची सुवात घेवन आयज आमचे कडेन घडपाचें ना. हो सरकार कितें करता? सरकारान जेन्ना निवडणूक येतात तेन्ना सरकाराची ड्युटी आसता की आपल्या लोकांची काळजी करप. आपलो गोंयकार जेवता, खाता कितें, कसो रावता हेची सोय. आमकां पडला फक्त आयज देल्ली घराचे. देल्लीकार बॅगा घेवन येतात आनी हांच्या तोंडार मारतात आनी हे सगळे गोंयकारांक विसरल्या. आमच्या गोंयकारांची सेवा फुडें जर जातली जाल्यार आमकां सरा सारकिले लिडर जाय. हायकोर्टान ताच्या काल जे पेटिशन आशिल्लें तें भायर उडयलां, तांची वाट निकळी जाता. आतां चिंतून पळयात, सरकार आमकां सांगता की चडांत चड 4 वरां उदक दिवपाची गॅरंटी आपल्याच्यान दिवं येता. वीज मंत्री विजेचो बिलां वाडयलो आसा. येते मोठ्या प्रोजेक्टाक तुमी उदक वीज खंयची दितले आनी ती तशी दिवंक लागले जाल्यार मागीर गोंयकारांक खंय मेळपाची, बिलां आमी फारीक करपाची आनी वीज आनी उदक तांणी भोगपाचें. आनी हो एक गेरां न्हय, गेरां आसा, रोडां आसा, लुथरां आसा, जायते आसा. म्हणटकच हें गोंय आमी विकूंक काडलां. आज जो हावेस आशिल्लो जाणटेल्यांचो की आमी आपल्या पांयार उबे रावन गोंयकार म्हणून अभिमानान आमची अस्मिताय बाळगुची म्हणून तो हावेस कुशीन पडला. आनी आयज आमी आमचेच गोंयचे धनीपण सोडून ह्या गोंयांत आमीच पणटी जातली काय कितें असो दुबाव उप्रो आसलो. हांवें ओपिनियन पोलाची खबर सांगली. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकार. पेडणेकारांक समस्यांनी रेवाडो घातला म्हणपाक अतिताय जावची ना. कांय दिसा आदी हरमला मशाल मोर्चा काडून सरकाराक जागयले, जाल्यार आतां तुवें हॉस्पिटलाच्या विशयार तुवें मशाल मोर्चा काडलो. सरकाराच अशेंच जागोवचें पडटलें काय कितें? पेडणेकारांक प्रस्न पडला. तुम्ही माझ्या फाटल्यान पळयता ही मशाल रॅली. ही पेडणे कृती यांची आसा आणि त्यांचे अशें म्हणणें आसा की जे आमचे हॉस्पिटल आसा ते बेगींतल्या बेगीन जावचे. हेच्या खातीर फाटले 5 दीस तेंच्यांनी साखळी उपोशण सुद्दां केल्लेलें आसा आणि आयज तेंच्यांनी ही मशाल मिरवणूक काडलेली आसा. म्हाका दिसता ही मशाल मिरवणूक प्रत्येक फावटी पेडण्यानूच काडची पडटा, पेडणेकाराकूच काडची पडटा कशें दिसता. ही मशाल खंय मेरेन पावत ते सांगो येना.
तुम्ही पळयतात ही मशाल जर जर हांगासर बेगिना जर विजयली जाल्यार बरें आसा नाजाल्यार ही म्हाका दिसता आख्खो सरकार पेटोवपाक फाटीं रावचें ना अशी ही मशाल मिरवणूक चालू आसा सध्या आणि जवळ जवळ हाफ किलोमीटर अशी रॅली ही आसा ही आमच्या पेडण्यान ही सेकंड रॅली पयली जाल्ली ती हरमला आणि ही आयज जाता ती तुयांच्यान स्टार्ट जाल्लेली आहा आणि ही जी उपस्थिती असा याच्यावरून सिद्ध जाता की शेवट हो नक्कीच गोड जातलो हरमला जशी मिरवणूक झाली मशाल मिरवणूक त्याचीच पुनरावृत्ती तीच परंपरा पुढे व्हरतना परत एकदा तुये गावांसून मशाल मिरवणूक जाता आणि असे हे सिद्ध करता की जशी हरमलची मशाल मिरवणूक यशस्वी झाली त्याच पद्धतीन आमची बी मशाल मिरवणूक यशस्वी जातली आणि हीच परंपरा कायम पुढे वतली अशें असले म्हणून फातर दवरलो सुद्धा आम्ही मतां घातली आता ते दीस उरलेले ना आमचे जेन्ना जेन्ना अन्याय केला त्या पेडणेकार आता बरो सुशिक्षित आसा आणि आयज आमकां जे हॉस्पिटल जाय लिंक ते आम्ही करून घेतले हे स्वाभिमानी पेडणेकार आमचे सोडचे ना रे सोडचे ना हे समजले की कृती समिती म्हणजे 4 लोक पण आज तुका सांगू शकता की तुये हॉस्पिटल हे जीएमसीकच लिंक जातले हे पेडणेकार दाखवून दितले आणि हे हॉस्पिटल जीएमसी लिंक जातले तेन्नाच त्याचे उठावण जातले असे हे आम्ही निर्धार धरता आणि याच्या पुढे यांच्यानी जो सरकारान जो पेडणेकारांची एक थट्टा करची न्हू आणि कालच्या ज्या फ्लोराचेर जेन्ना ज्या अर्थान जे माननीय आमदार जी नारोळकर यांची जी एक फकाणां केल्ली आसा की हे तुका कित्याक पडला त्या हॉस्पिटलाचे आम्ही कितें पळयता हे मुख्यमंत्री जेन्ना एक जबाबदार हो मुख्यमंत्री आसा जो एक होम मिनिस्टर आणि एक मुख्यमंत्री एक चीफ मिनिस्टर तसे पेडण्याचो एक पालक मंत्री जेन्ना आम्ही कृती समिती ताका मेळपाक गेल्ले जाल्यार त्यांनी 2 दिसां भितर तो काही डॉक्युमेंटेशन दिता तर कितें दिता हे तुवें हॉस्पिटल जे जीएमसी लिंक जातले म्हणून जाल्यार काल तो फ्लोराचेर उडयता आसा त्या पद्दतीन ओपनिंग जातले हे आम्ही खपोवन घेवचे ना दीपक हे जे मोठे जे आंदोलन चालू असा त्याच्या संदर्भात थोडीशी गेले 4 दीस झाले तुये हॉस्पिटल कृती समितीन हे हॉस्पिटल नवीन बिल्डिंग आसा ही जावची म्हणून सतत 2 वर्षां जे प्रयत्न केल्ले 4 दिसां पयलीं ते हांगासर साखळी उपोशणाक बसल्यात आणि त्याच्यानंतर आज त्यांचो समाप्ती आणि ही समाप्ती हांगासर पेडण्या पठाराच्या ITI कडसून तुये हॉस्पिटल पर्यंत ही मशाल मिरवणूक त्यांच्यानी ऑर्गनायज केली आणि समितीक टेको दिवपाक असंख्य लोक पेडणे तालुक्यांसून एकवटले आणि आज एक मोठे जन आंदोलन हे हांगासर पेडण्याच्या पठारा वरसून ते तुये हॉस्पिटल पर्यंत तो ह्या पूर्ण रस्त्या मेन रोडाचेर जो आज एका वेगळ्या जल्लोषान जे हांगासरल्या लोक जी मंडळी जी भायर काडल्या हेतून हांगासरल्या तरुण आसात बुजुर्ग मंडळी आसात मोठ्या प्रमाणात महिला वर्ग आसात हा आवाज कुणाचा पेडणेकरांचा आयज आम्ही सगळ्याकडे गोंयान आंदोलनां पळयता हांव पयलीं हरमलच्या लोकांक अभिनंदन करपाक सोदता तेंच्यांनी जी मशाल रॅली काढली आणि जैत तांकां जे मेळ्ळें तेंचो जो निर्धार आसलो तो सक्सेसफूल करून घेतलो तेंच्यांनी म्हटल्यार तुम्ही पळोवपाक शकता की आयज आंदोलन केल्या शिवाय काय मेळना आंदोलन केल्याशिवाय काय मेळना मागीर सरकार जाय कित्याक मिठाक मारपाक हय कित्याक जाय राजकारणी आयज एसएमईन फकाणां चल्ले काल ऍक्च्युअली पळोवंक जाल्यार तुमच्या आमदारान जेन्ना प्रश्न मांडलो न्हू तेन्ना विश्वजितानूय फकाणां केली आणि प्रमोद सावंतानूय फकाणां केली ही फकाणां करपाची गजाल न्हू हॉस्पिटल हे हांगा लोक टाइमपास करूंक येना हॉटेल न्हू हे लोकांची गरज आम्ही कृती समिती स्थापन केली 2 वर्षां पयलीं
2 वर्षा पहिली कृती समिती स्थापन केली आहे. हॉस्पिटल सुरू जावचे करचे म्हणून बेगीन सगळे फॅसिलिटी मेळचे. जीएमसी लिंक असते, जीएमसी ऍडमिनिस्ट्रेटिव्ह कंट्रोल जीएमसीचा असतो आणि आमकां बरे फॅसिलिटी आमच्या पेडण्यातल्या लोकांक मेळचे. ह्या खातीर हे आंदोलन आम्ही सुरू केले, चळवळ आम्ही सुरू केली. भगवती जी आज म्हाका हांगासर दिश्टी पडटा की पेडणेकरांनी जेन्ना जेन्ना आंदोलन केलां आनी भायर सरल्या पळय देशाचे आनी गोंयचे तख्त फलत करून दवरिल्लो आसा. त्या हरमलच्या परशुरामाच्या भूमीतसून पेडणेकरांची ही ज्योत जी मशाल पेटल्या ती आज संपूर्ण पेडणे भर पसरत चल्ल्या. आज ती मशाल तुये गावान या जीएमसी लिंक हॉस्पिटलाच्या निमतान आज ही तुये गावान येयल्ली आसा. जे 5 दीस आम्ही उपास केलो त्या 5 दिसाचो प्रत्यय म्हणल्यार येदे मोठे संख्येन जो जनसमुदाय तुम्ही जे जमलेत हे आम्ही केन्ना विसरू शकचे ना की तुमचो मोठ्यातलो मोठो ह्या हॉस्पिटल सुरू करपाक वाटो आसतलो. गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकार, गौतमी गावकार आणि अरुण नाईक. आणि आतांच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. तुमी खंयच वचनाकात, पळयत रावात गोवा 365 मोगासचो.